म्हाका न्हू म्हगेले जे पळय सपोर्टर आहा ऑल ओवर इंडियेक, चर्चिल ब्रदर्स टीम 3 वर्सां नासली आनीक आज I league इतली सकला पडली आनी I लिगेचो लोक वचनासलो, पूण आज एक आमकां ऑन स्पोर्ट्स मेरिटाचेर कोर्टान ऑर्डर दिल्या जे आमची टीम चर्चिल ब्रदर्स 2017 जानेवारी आमी I लिगे खेळपाक तेमी कोर्टान ऑर्डर दिल्या एका ऑल इंडिया फुटबॉल एसोसिएशनाक की तेमकां ऑन मेरिटाचेर दिवचें म्हणून, कित्याक आमी इतले ट्रॉफी जिखले, फेडरेशन कप जिखले, सगळे दोरा आमी एका I लिगेक कितले 2 पावटी चॅम्पियन, मागीर 4 पावटी आमी रनर्स अप, 3 पावटी आमी हें जाले, कितें जालें, थर्ड जाले. सो आमचो प्लेयर हायस्ट स्कोरर आमचे 8 पावटी जालो. सो हे सगळे मेरिट्स चोवन आमकां कोर्टान ऑर्डर दिला की चर्चिल ब्रदर्स टीम I लिगेंत घेवची म्हूण ऑन मेरिट्स आज दिल्या.